देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वचपांत आनी तशेंच शुभ वार्तेन जर तर आमी नियाळ केल्यार होसea ह्या बुकांत चॅप्टर 4 आनी वर्स नंबर 6 सांगता सुरेश सांगता गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हळ्यार लॅक ऑफ नॉलेज ते म्हजो लोकांचो नाश जावन आसा कारण तांणी गिन्यानाचो तिरस्कार केला म्हळ्यार तांणी सगळ्यांनी रिजेक्टेड द नॉलेज देवाच्या पुतान संवसार येवन खऱ्या देवाक ओळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिल्या पूण मोगाच्या भाव भयणीनो कोणें जेजूक स्विकार केला जेजू क्रिस्ताच्या यातान मरण आनी पुनर्जिवानपण कोणें सगळ्यांनी स्विकार केला जेजूचे पुनर्जिवानपणा उपरांत जेजूचे स्वर्गारोहण जालें आनी ताणें थंय वचून स्वर्गा वचून ताच्या पवित्र आत्म्याक धाडला ह्या पवित्र आत्म्याचें एक देणें जावन आसा गिन्यान आनी हे सर्गींचें गिन्यान जावन आसा ह्या संवसाराचें न्ही नॉलेज ऑफ डिवायन जायते तें सर्गींचें जावन आसा हें गिन्यान मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर हें गिन्यान आमकां आसल्यार मात्र आमी पाताक करिना देवाचे कुशे प्रकार आमकां जियोंक जाता देवाची महिमा वयर करून धरूंक आमकां जाता आनी ससनाच्या जिविताचे कुशीन पवित्रपणाचें जिवीत आमकां जियोंक जाता मात्र न्ही देवाचे योजना देवाचे उद्देश आमकां कळीत जातात जर तर हें गिन्यान आमकां ना जाल्यार आमकां खंडीत जावन एक पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जायना देवाच्यो वाट्यो आमकां समजनात मागणें करीत पूण देवाच्यो वाट्यो आमकां समजनात आनी हर एका वेळार हांवूच दिसोन येचें हांवें हायलायट जायचें हांवें केल्लें हांव म्हणून आमी सांगता पूण सोमयाक आमी सकयल घालता मोग्याच्या भाव भयणीनो हें गिन्यान जर तर तुका मेळ्ळें जाल्यार तूं हर एका वेळार जेजू क्रिस्ताच्या त्या नितीच्या कामा वरवीं आमी सगळीं कितें जाल्या निती होवन जाल्या देवा मुखार उबें रावचे योग्यता आमकां मेळ्ळ्या ना जाल्यार म्हजीं बरीं कामां म्हजीं हांवें म्हणलेंच आमी हायलायट करता तुज्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं तुका सर्ग मेळना क्लियरली देवाच्या उतर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता जर तर तुका सोडवून मेळ्ळें जाल्यार तें देवाचें काम देवाची दया जावन आसा देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी बेश्टे एग्जाम्पल आयच्या सुवार्तेंत आमी जर तर पळोवंक गेल्यार जर तर आमी नियाळ केल्यार जुदेव स्थानीक जुवांवसशी येवन कंप्लेन करतात ताचे सीस पुरा लोक जेजू सशीन वचून कालें करतात पविस्थान घेतात आनी तवळ स्थानीक जुवांव त्या सिसांक आनी हेरांक सारकी जाप दिता तो मोसोर करिना राग करिना संतोशान म्हणटा तो वाडत वसाचे जेजू क्रिस्त महिमे होवन जायचे तो वाडत वसाचे आनी हांवें हळवून वसाचे हांवें खाले जायचे हांवें ल्हान ल्हान जावन वसाचे हांवें दिसोन वचो ताणे दिसाचे म्हळ्यार क्रिस्तान दिसाचे तो सांगता म्हळ्यार ताचें खालतेपण आमी पळयत कोणाचे स्थानीक जुवांवचे आनी तो मोसोर करिना कितलोगी लोक पयले ताचे सशीन येतालो आतां जेजू काल येवन ह्या संवसाराक येवन पुरो लोक ताचे सशीन येताना तो मोसोर करिना आमचे थंयसरो स्वभाव आसा मोसोर आसो पूण खऱ्या गिन्यानान बरलोलो सुरेश आतां देवाची डिवायन ते नॉलेज ताका ताचे थंय आसली गिन्यान सर्गींचो गिन्यान ताचे थंय आसलो आनी ताका त्या सिसांक आनी ताच्या थंय आसलेल्या लोकांक सारकी जाप दिली आनी कोण खालती जाता देव तांकां वर्तो करता म्हणजे जाकोबाच्या पत्रांत स्पश्ट सांगता आनी ताचें खालतेपण खंडीत जावन देव मेसवाता प्रत्येक रितीन हें खालतेपण आमकां जाय जेजू थावन स्वताची शुभ वार्ता चड आनी चड आमी नियाळ करतना आमकां हें मेळटा हें खालतेपण कशें मेळटा म्हळ्यार स्वताची शुभ वार्ता म्हळ्यार तुका तार हाडान आयिल्ली शुभ वार्ता जेजू क्रिस्ताची ती तार हाडान आयिल्ली शुभ वार्ता बेश्टे बेश्टे संवसारान सेटल जावची शुभ वार्ता न्ही सुखा संदेश आनी शुभ संदेश जर तर तो नियाळ करतना आमकां थंय मेळोवंक मेळटा ती हांगा थंय धांवल्यार आमकां ती मेळना वयते मोगाच्या भाव भयणीनो आज प्रत्येक रितीन आमी मागया ह्या सर्गींच्या गिन्यानांत वाडूंक आनी स्थानीक जुवांव बरी खालती जावन आनी खरें शीत जावन जेजूचे खरें शीत जावन आनी खरें पाटलावदार जावन आनी खरें
साक्षी जावन नीज जावन एक क्रिस्तांव जिवीत जियोंक जाय जाल्ली कृपा आनी आदार आमी मागया. आमेन.